पात्रांव इलेक्शन जालें ज्या पद्दतीन तुमी सांगलेलें की जाता तितली मार्जीन आपूण दितलो त्याच पद्दतीन तुमचें काम जालें आनी बऱ्या तरेची मार्जीन मेळ्ळी हेच्या विशयी आमचे जे आसा पक्षाचे कार्यकर्ते जेणी काम बरें केलें आनीक लोकांनी आमकां साथ दिली आनी आमची जी आसा सावथ गोंयची कॅन्डिडेट पल्लवी धेंपो ही सगळे कडेन भोंवली हांगा तिणेंय हें केलें प्रयत्न केले आमकां लोकांक मेळपाक आनी ते प्रमाणे लोकांनी आमकां साथ दिली आनी आमकां मॅक्झिमम वोट चड वोट आमकां फुड्यांक पडले आनीक हे आमचे कार्यकर्ते जे आसा मंडळाचे किंवा आमचे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते जे आसात ते कौन्सिलर जे आसात आनी सगळ्यांनी आमकां मदत केल्या कारणान आमकां वोट जे आसा मतां जी भरपूर पडली आनीक आनीक तिका तिजे प्रयत्न जाले सगळ्यांचे आनी ताका लागून तिजे हांव अभिनंदन करता आनीक लोकांचे आभार मानता ज्या लोकांनी हे आमकां मतदान आमच्या पक्षाचे कॅन्डिडेट केले ताका लागून हांव लोकांचे आभार मानता की तेणी सगळ्यांनी आमकां अशेंच आमकां फुडें बी सहकार दिवचे.